नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात राष्ट्रीय खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी आयज लोकसभेत 2026-27 वर्साचे केंद्रीय अर्थसंकल्प सादर केलो. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सादर केल्लो हो नवो अर्थसंकल्प आशिल्लो. अर्थसंकल्पाक युवा शक्ती आधारीत अशें म्हणत अर्थमंत्र्यांनी गरिबी उणी करपाच्या आनी देशांतल्या लोकांच्या जिवितांत सुदारणा करपाच्या मळार व्हड प्रमाणांत उदरगतीचेर भर दिलो. ह्या वर्साचो हो अर्थसंकल्प अर्थीक वाडीक गती दिवप, लोकांची क्षमता वाडोवप आनी दरेका कुटुंबाक, समाजाक, प्रदेशाक आनी मळाक साधनां, सुविधा आनी संदी दिवपाच्या 3 कर्तव्यां कडल्यान प्रेरीत आसा अशें अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांणी सांगलें. खादी, हातमाग आनी हस्तकला घटमूट करपा खातीर महात्मा गांधी ग्राम स्वराज्य उपक्रम सुरू करपाचो प्रस्ताव, मेगा कापड उद्याना खातीर राष्ट्रीय तंतू येवजणे वांगडा एकवटीत कार्यावळ तशेंच राष्ट्रीय हातमाग आनी हस्तकला कार्यावळ प्रस्तावित केल्या. I propose to launch the Mahatma Gandhi Gram Swaraj initiative to strengthen khadi, handloom and handicrafts. This will help in global market linkage and branding. It will streamline and support training, skilling, quality of process and production. This will benefit our weavers, village industries, one district, one product ODOP initiative and also our rural youth. वेचून काडिल्ल्या निकशांचेर आधारीत उद्देगाक उर्बा दिवपी फुडाराचे चॅम्पियन्स SME तयार करपा खातीर 10,000 कोटी रुपयांचो समर्पीत SME वाड निधी सुरू केला. हे विशीं सांगतना अर्थमंत्र्यांनी म्हळां, I propose to introduce a dedicated 10,000 crores SME growth fund to create future champions, incentivizing enterprises based on select criteria. खण वेवसायाक चालना दिवपा खातीर 3 समर्पीत रासायनीक उद्यानां स्थापन करपाचो प्रस्ताव अर्थसंकल्पांत मांडला. खेरीज 5 वर्सांच्या काळांत 10,000 कोटी रुपया खर्च करून कंटेनर उत्पादन येवजण प्रस्तावित केल्या. 5 लाखां वयर लोकसंख्या आशिल्ल्या शारांनी मुळाव्या साधन सुविधांची उदरगत करपाचेर लक्ष केंद्रीत चालू दवरपा खातीर प्रस्ताव आस्पावीत केला. वीज, तिखें, सिमीट शुद्धीकरण केंद्र आनी रसायनां मदीं कार्बन कॅप्चर वापर आनी सांठो करपा खातीर फुडल्या 5 वर्सांत प्रस्तावित केल्लो 20,000 कोटी रुपयांचो खर्चूय अदमासपत्रकांत सादर केला. भारताक वैजकी पर्यटन केंद्र म्हणून प्रचार करपा खातीर 5 प्रादेशीक वैजकी केंद्रांक दितल्या आदारा विशीं उलयतना अर्थमंत्र्यांनी म्हळां, To promote India as a hub for medical tourism services, I propose to launch a scheme to support states in establishing 5 regional medical hubs in partnership with the private sector. These hubs will serve as integrated healthcare complexes that combine medical, educational and research facilities. These hubs will provide diverse opportunities, job opportunities for health professionals. कुशळ भलायकी कर्मचाऱ्यांक तयार करपा खातीर 3 नवी अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्था स्थापन करप अर्थसंकल्पांत आस्पावलां. 15,000 माध्यमीक शाळांनी AVGC कंटेंट क्रिएटर लॅब स्थापन करपाक आधार अशे प्रस्ताव अर्थसंकल्पांत मांडल्यात. मेक इन इंडिया आनी आत्मनिर्भर भारताच्या येवजण्यांक नवी गती दिवपा खातीर 2026-27 वर्साचो अर्थसंकल्प एक म्हत्वाकांक्षी रोडमॅप सादर करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. अंदूच्या अर्थसंकल्पा वरवीं भारताच्या सुदारणाक नवी उर्जा आनी गती मेळटली अशेंय तांणी मुखार म्हळां. हो अर्थसंकल्प आयच्या आकांक्षांक वास्तवांत रुपांतरीत करता, तेच प्रमाण भारताच्या पर्जळीत फुडाराची बुनयाद घट करता. ह्या अर्थसंकल्पान अर्थीक तूट उणी करप आनी चलनवाड नियंत्रीत करपाचेर लक्ष केंद्रीत केलां. तेच प्रमाण चड भांडवली खर्च आनी चड वाड सुनिश्चित करपाचेर भर दिला अशें प्रधानमंत्र्यांनी व्हिडिओ संदेशांत म्हळां. लुकट्या मळा खातीर नव्यो येवजण्यो, उंचेल्या तंत्रगिन्यानाच्या साधनां उत्पादनांक चालना दिवप आनी चॅम्पियन्स MSME तयार करपाची घोशणा केल्या, जी राष्ट्राच्या सध्याच्या आनी फुडाराच्या दोनूय गरजांक फुडो करता अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी केंद्रीय अर्थसंकल्पाची तोखणाय करीत हे अर्थसंकल्पा वरवीं शिक्षण आनी रोजगार निर्मिती खातीर चालना मेळटली अशें म्हळां. एअर मार्शल इंदरपाल सिंग वालिया हांणी आयज नवी दिल्लींतल्या उदेंत हवाई कमांडांतल्या एअर ऑफिसर कमांडिंग इन चीफचो पदभार स्विकारलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज थाई पुसमच्या निमतान देशभावनाक परबीं दिल्या. देव मुरुगनाचे आशिर्वाद सगळ्या देशभावनांचेर उरूं अशी प्रार्थना करीत प्रधानमंत्र्यांनी सगळ्यांक बरी भलायकी, यश आनी सुख समृद्धी आंवडेल्या. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.
आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो राष्ट्रीय खबरो फाल्यां सकाळीं 8:40 तो मेरेन नमस्कार. Get ready Goa